जागृती समिती आणि सगळे विविध संघटना जवळजवळ 7-8 संघटना एकत्रित झाल्या आणि POPचे जे गणेश मूर्ती आसा तेजेर बॅन करचे हाची मागणी हांगासर घेवन फुडें सरल्यात. गेले 10-15 वर्सां हे प्रयत्न चल्ल्या, सरकारान बंदी घातल्या आणि प्रत्येकाचे एक विषय वेगवेगळे आसा. हांव मागता की तांच्यांनी आपले हांगासर विषय मांडचे. आर्टिकल आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आसा. कित्याक म्हणल्यार आतां सगळ्यांक खबर आसा चवथीचो सण येयला. गणेश मूर्ती आतां सगळ्यांनी घेवपाक सुरवात करतले. सो ते आमी पयले आसा की मदीं मदीं POPचे गणपती जे आमचे पर्यावरणाक हानिकारक आसा ते हांगासर येता. गव्हर्मेंटान तेजो सारको बॅन हाडलेलो आसा आनी ते प्रमोट म्हणजे ते बॅन करपाक आनी आमचे लोकल टॅलंट आनी आमचे हांगासरले जे कलाकार आसा तांकां हे करपाक खातीर गव्हर्मेंटान सबसिडी सुद्दां दिल्ली आसा. म्हणजे जे हांगासरले स्थानीक जे आमचे आदले पासून हांगासर जे आसा कारिगिरी तांकां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 100 काय 200 रुपीज गणपती पडटा तांकां सबसिडी मेळटा. सो लोकां कडेन मागता की जे चिकट मातीचे आमचे ट्रेडिशनल गणपती आसा ताका लोकांनी म्हणजे जेन्ना घेवपाक सुद्दां वयता तेन्ना लोकांनी डिमांड करपाचें कोण विचार तांकां की आमकां चिकट मातीचे गणपती घेवपाचे म्हणून. आमी खूब कडेन पयलें आसा की लोक मुद्दम कशें करता व्हडलो गणपती जाय आनी वजन कमी जाय म्हणून आमी POPचे मागता. ते फुडलो विचार करिना की व्हरून आमी जे आसा ते पावयतले म्हणजे जे 5व्या दिसा व्हरून पावयता 1 दिसाचो 11 दिसाचो व्हरून पावयता गणपती की थंयसर मागीर उदकान तो विरघळटलो काय विरघळचे ना ते पळयनात. तेजो फुडलो विचार करिना. आमी लास्ट इयर हांगासरले आमचे खुबशे युवांनी जावं वचन मिरामार जावं कारंजरी बिचार वचन थंयसर जे 1.5 दिसाचो गणपती जालो मागीर आमचे 3ऱ्या दिसा वचून पळय जाल्यार गणपती परत भायर फ्लोट जावन भायर येयलेले आहा. ते आमी मागीर परत आमी वचून काडले. म्हणजे लोक इतके जर करता म्हणजे 1.5 दीस उत्सव ह्याच्या व्हडल्यान साजरो करया म्हणटात. डेकोरेशन हजारांनी रुपयाचे करतात पण जेन्ना मुर्ती घेवच्या टायमार आमी खंय तरी म्हणजे अगेन्स्ट द पोल्युशन आमी करता. गव्हर्मेंटान तेजेर अगेन बॅन हाडलोच आहा. पण हांव मागता लोकांक की जेन्ना तुमी घेवपाक वयतले ह्या चवथी तेन्ना तुमी चिकट मातयेचो घेवपाचो वा एनी खंयचो मातयेचो गणपती तुमी प्रमोट करता. ही अशी देवता आसा जी मातयेपासूनच निर्माण जाल्लेली आसा आणि याच कारणामुळे आम्ही सगळ्यांनी असोच प्रयास करूंक जाय की आम्ही जेन्ना गणेश चतुर्थीच्या सणाक मूर्ती घरान हाडून पूजन करतली तो मातयेचोच आसतो आणि POPचो न्ही. मातयेचे मूर्तीन गणेश भगवानाची शक्ती खूप मोठ्या प्रमाणात कार्यारीत करता आणि त्या कारणामुळे सगळ्या भक्तांक ताजो मोठ्या प्रमाणात लाभ मेळटलो. एकाच लागून आम्ही सगळ्यांनी आध्यात्मिक दृश्टीन पळयशीत जाल्यार मातयेचोच गणपती पुजूंक जाय. POPचेर बंदीच घालूंक जाय. सगळ्यांक नमस्कार. आयज आमी सगळे हिंदू धर्मीय आतां जो आमचो हिंदू धर्मांतलो व्हडलो सण गणेश चतुर्थी लागीं पावता तेन्ना गणेश चतुर्थी म्हणजे निसर्गाची पुजा. आमी निसर्ग म्हणटा जाल्यार आमी हिंदू धर्मीय झाडां पेड्यांक आमच्या मातयेक उदकाक सगळ्यांक कितें पंचतत्व आसा पृथ्वी आप तेज वायू आनी आकाश हे सगळ्यांक आमी देव मानता. ते जे आमच्या ब्रह्मांडान आसा ते आमच्या पिंडान आसा तेंची आमी पुजा करता. पार्थीव गणपतीची पुजा केल्या उपरांत जेन्ना आमी विसर्जन करता गणपतीचे तेन्ना आमकां गेल्या वर्सा आढळून आयलें की चडशा बिचांचेर गोंयच्या गणपतीची फ्लोट जाल्ली आसा आणि तो आमकां खंय तरी न्यूजार एक फोटो दिसलो की खंय तरी आमच्या देवांची विटंबना जाता. आमी बरें देव पुजा करता तिचे आमकां फळ मेळपाक जाय ती पुण्य मेळपाक जाय जाल्यार खंय तरी कृत्य आमी सदांच गव्हर्मेंट म्हणटा ते सदांच गव्हर्मेंटाचेर घालून जावचें ना. प्रत्येक हिंदू धर्मियाची जबाबदारी आसा की आपल्या धर्मान जे सांगलेलें आसा जशें पुजा सांगलेली आसा ती निसर्गाची राखण आमी करपाक जाय. जाल्यार निसर्गाची राखण करतले जाल्यार आपल्या सगळ्यांचे अधिकार आसा सगळ्यांचे जबाबदारी आसा की मातयेचोच गणपती हाडचो आणि विसर्जन करचो. त्यामुळे निसर्गाची हानी जावची ना. आणि त्याच प्रमाणे आमी मोठ्या उत्सवान गोंयकार आमचो गणेश चतुर्थी साजरी करता. पण जेन्ना विसर्जन करता तेन्ना आमकां आनी एक विशय सांगपाचो आसा की दिंडी घालून गणेश विसर्जन करचे आनी जे DJ शायल जी चालू जाल्ली आसा आमच्या ती खंय तरी हिंदू धर्मियान तेजेर विचार करचो. DJ ही संस्कृती आमची न्ही. खंय तरी आमचे बरें विसर्जन करता आसतना दिंडी घाली देवाच्या सोंगाक म्हणूनच आपल्या प्रत्येकान दिंडी घालून त्याचे विसर्जन जावचें इतले आमी सगळे हिंदू धर्मिया कडेन आमच्या बांदवा कडेन मागता. जय श्रीराम. हेंच्यानी सांगले पळय तशें गणेश उत्सवाक निसर्गाची पुजा आसा. आतां आमी ज्या गोंयचे आमची पारंपरीक जे आमची सण आसा पळय तेतून आमी माटी बांदतात जे आमकां जाणट्यांनी कितें शिकयलां निसर्गा कडेन एक रूप कशें जावपाचें हो आमचो संदेश आसा. तो संदेश आमी पाळूना न्हू जाल्यार ते आमी आमची परंपरा मोडटा अशें जातलें. आतां हांव एड करता भितर गणपती मातयेचो हाडचो तशें डेकोरेशनाक जे आमी करता तेतूंत थर्माकोलचो वापर खूब प्रमाणात जाता तोय कमी जावचो. कंप्लीट इको फ्रेंडली चवथ कशें आमी मनयतले हेजेर आमी सगळ्यांनी भार दिवचो आनी आमची जी परंपरा आसा पळय ती लागची हे आमकां हाडपाक जाय.
स्वराज्य प्रतिष्ठान वतीन हांव गोविंद गोवेकर आनी तशेंच विविध संस्था सनातन मागीर स्वराज्य गोमंतक तशेंच हिंदू जन जागृती वतीन आयज आमी कलेक्टर निवेदन दिल्लें आसा की येता ती चवथ इको फ्रेंडली जावची। तशेंच आयज सुजनान म्हूण सगळ्या बायलांनी सांगलां की जे गणपती कशे आसचे तशेंच आयज चिनी मातयेचो मोठ्या प्रमाणात गोंयान गणपती जाता आनी तशेंच खंय तरी गोंया बॉर्डरीन गोंया जेन्ना येता अशें खंय तरी गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्टली हेचेर आसचें आनी कशेंच गोंयान येवंक दिवचें न्हू। तशें ऑलरेडी गव्हर्मेंटान सांगलेलें आसा की चिनी मातयेचेर बंदी हाडची। मात कितल्या प्रमाणान हेचेर सरकार ठाम आसा हेचेर तितलो इम्पॉर्टंट आसा की आयज हालींच सिक्वेरा जो गोवा पॉल्युशन बोर्डाचो मिनिस्टर आसा तेणी हितून सगळे डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट तशें ऑफिसरांक सगळें लेटर काडचें आनी क्लियरली सांगचें बाबा की सगळे जे जाग्यार शाळा आसात सगळ्यांचे गणपती दवरता ती शाळा म्हणटा ताका सो हे सगळ्यांचेर वचून इन्क्वायरी करची खरेंच चिनी मातयेचे गणपती दवरल्या काय ना दवरल्या आनी समज जर अशें जर आढळ्ळें जाल्यार सरळ तांकां तेंचें कंजेशन म्हणपाचें तशें तांकां दवरपाचें सुद्दां बंदी हाडपाक जाय। तशेंच हितून पर्सनली म्हाका दिसता गोंयचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतान इनिशिएट घेवपाची गरज आसा की जे जाग्याचेर येता ते वेळी 1.5 म्हयन्या भितर चवथ आसा जाल्यार कितले प्रमाणान सरकार हेचेर ठाम आसतलो इम्पॉर्टंट मात तशें डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी स्वता इनिशिएट घेवपाक जाय आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हे ऑथॉरिटी दिवपाक जाय की जे जाग्यांचेर हेचे चिनी शाळा आसा जाल्यार स्ट्रिक्टली चॅक करून हे बंद जावपाक जाय कित्याक जे पॉल्युशन जाता तशेंच हे सगळे जशें आमी दर्यान बुडयता खंय तरी फ्लोट जाता मागीर लास्ट इयर जशें युवा शक्तीन एक जावन हे गणपती सगळे एक केल्ले आसा आनी खंय तरी ही लोकांचे मॅसेज अशी वयता की खंय तरी आमी देवतांची विटंबना करता सो ही मॅसेज रॉंग वयता ती खंय तरी आमीच स्वता सगळ्यांनी एक जण क्लियर करेक्ट करपाची गरज आसा। तशें करून सगळ्यांनी स्वताहून आपले गणपती आपलो एक ल्होव गांवचो म्हणून चिनी मातयेचो घेता तितले आमी पॉल्युशनाक एक सपोर्ट करता अशें जाल्यार खंय तरी एवॉयड करतले आमकां मातयेचे गणपती आसत जे स्थानीक जे आमचे लोकल म्हणटा पळय ते गणपती करता तांकांच आमी सपोर्ट करता आनी खंय तरी हे तेंचो बिझनसाचो फुडें व्हरता। इन्शुरन्स दिला ताजेर म्हणजे कारवाई जातली बंदी आसा आनी आमी सरकार आनी जनता हे दोगांनी मेळून हे कार्य करची अशीच आमची मागणी आसा। कारण आतां सगळ्यांनी अपील केला पब्लीक आमचे भक्तगण आसा तांणी विशेष गणेश भक्तांनी काळजी घेवंक जाय की आपण मुर्ती हाडटना तपासपाची आनी सरकाराकूय जे सांगलां आमी ती तपासपा खातीर हांगा सुरू जावचें आनी आमकां आनंद जातलो की बार्देस तालुक्यान जर ही सुरवात जाली अशें आमी उपजिल्हाधिकाऱ्यांक सांगलां ताजें निवेदनूय आसा। त्याच बरोबर आमचे हेमश्री कडेकर दर वर्सा जेन्ना आमी पळयता गणेश चतुर्थी येवच्या पयलीं हो विशय कायम येता की प्लास्टर गणपती हे वापरपाचे न्हू म्हणून त्या टायमार पंचायत लेवल पयला म्युनिसिपालिटी लेवल पयला मामलेदार लेवलय पयला आमी निवेदनां दिल्ली वयता पूण हेचेर रितसर एक्शन केन्नाच आमकां जाल्ली दिसना केला 4-4, 5-5 वर्सां गणपती तशे कलर बिलर आसा खंय तरी दुसऱ्या दिसा दिसना की आमकां विटंबना जाली म्हणून कितें कडक कारवाय जावपाची आसा कशा तरेन हो सर्वे करपाचो आसा। नमस्कार, तुम्ही बरो एक प्रश्न केलात। एक्चुअली जाला कशें जाणा आमी आमचे सगळे एक्सपेक्टेशन जे आसा ते गव्हर्मेंटा कडसून आसता की गव्हर्मेंटान ही एक्शन घेवपाची गव्हर्मेंटान हो स्टेप घेवपाचो जे मेरेन आमी स्वता सुदारना न्हू त्या मेरेन आमी आमचें धर्मरक्षण करूं शकचे ना। आज आमी पळयता की दुर्दैवाची गोष्ट की आमी हांगासर आयज जमल्या की आमच्याच सणांची कशी जी विटंबना जाल्या आमच्या देवांची जी विटंबना जाल्ल्या ती थांबोवपा खातीर आमकां हांगासर जमपाचें पडलां म्हणजे ही एक्चुअली दुर्दैवाची गोष्ट। प्रत्येक जर आमी हिंदू धर्मीय म्हणजे आमी हिंदू बांधव जर आमी जर हेची जाणीव दवरीत की आमी पर्यावरणाक कशी हानी करता आमी आमच्या जी परंपरा येयल्या ती कशी आमी मोडीत काडटा हे जर आमी जर जाणीव केली न्हू जाल्यार आमच्या म्हाका दिसना की आमकां परत केन्ना अशें येवचें पडटलें कशें। तेतून करून बारीक जर पळयत जाल्यार आमचे जे हिंदू धर्माचे सण आसा हेतून केन्नाच आल्कोहॉल जुगार ह्यो गोश्टी केन्ना नासता पूण त्यो खंयसून ना खंयसून आमच्या हितून प्लांट केल्यो वयता। आज आमी पळयता की विसर्जनाच्या टायमार सुद्दां लोक मध्यधुंद जावन दिंडी काडटा दिंडी न्हू एक्चुअली ती तो बेबसपणान डान्स करून ते गणपती विसर्जनाची विटंबना करतात सो तेचेर सुद्दां खंय तरी हे बसोंक जाय। जात्रेक आमच्या जुगार चालू आसता ते स्टॉप जावंक जाय। प्रत्येक हेचेर पळय बारीक पळोवंक जर बारीक जर एक विचार करीत जाल्यार प्रत्येक आमच्या सणांचेरूच आघात जाल्लो आसा आनी खंयसून ना खंयसून ते आमकां यूज करून ते प्लांट केल्ले आसा।
सो हांव मागता आमच्या सगळ्या बांधवांकडे की आमच्या धर्माकडे, आमच्या देवांकडे आणि आमच्या सणांकडे कसलीच फकाणां करूं नाका. जे जाणट्यांनी सांगला, आयज आमची ही पिढी लास्ट म्हाका दिसता की जे जाणकार जाणटे आमच्या वांगडा आसा जे आमकां मार्गदर्शन करूं शकता, हेच्या फुडली जे पिडयेक आसा ते परत ते अजाणूच जाणटे आसतले जेंकां स्वताक सारकी म्हायती आसची ना आनी हेच्या फुडें मागीर आमच्या धर्माची कशी वाट लागतली ते आमी चिंतूं सुद्दां शकना. जेन्ना गोंयांत जेन्ना प्लॅटफॉर्म पॅरिस भायले हय, एक्चुअली मेन जर आमची बॉर्डर जर सेक्युअर आसात न्हू, जर थंयसूनच जर एलाव जावना जाल्यार फुडें मागीर तेचो सेल जावचो ना. बट तरी सुद्दां जर खंयसून ना खंयसून जर लिकेज जावन येयले सुद्दां जाल्यार म्हाका दिसता गणपतीच्या चित्रशाळा ज्यो आसात त्यो सगळ्याक ओपनली मेन स्पॉटांचेर आसतात. थंयसर गव्हर्मेंटान आमच्या कलेक्टरान नाजाल्यार पुलिसांनी लक्ष दवरून तेचेर बंदी घालूं येता. सगळ्यांक खबर लोकांक हीच मेसेज की आमची जी आता सगळ्यांनी सांगले की आमची जी परंपरा आसा, आमची जे इम्पॉर्टन्स ताईन सांगले की चिकट मातयेच्या मुर्तीचे इम्पॉर्टन्स कितें आहा ते पयलीं जाणून घेवंक जाय. आमकां अर्दी म्हायती नासता आनी आमी सण करूंक धांवतात मेजरली कितें आमी व्हडली मुर्ती हाडप, डेकोरेशन लाखांचे करप, फोक मारप आनी जो मेन सणाचो जो मुद्दो आसा तो थंयच उरता आनी नाका जाल्लो शो ऑफ जाता. ह्यो शो ऑफ एक्चुअली मेन कारण जालां आमच्या सणांची सगळ्याची विटंबना जावपाक. आयज जेन्ना तुमी डेप्युटी कलेक्टराक मेळपाक येयले, तुमकां कितें सांगलें की ती आपल्या तरेन कितें एक्शन घेतली? एक्चुअली गव्हर्मेंटाचे ऑलरेडी स्टेप्स घेतलेले आसा, फक्त आता लोकांचे कॉपरेशन जर जाय जाल्यार खूप प्रमाणात कंट्रोलान येतले आणि म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन हे स्टॉपूय जातले. आणि शाडू मातीची मूर्ती मेन म्हणजे जो अज्ञानाचो भाग आसा न्ही, खूप लोकांक दिसता की शाडूची मूर्ती जड असता म्हणून प्लॅस्टर ऑफ पॅरिस, पण प्लॅस्टर ऑफ पॅरिसच्या मूर्तींनी गणेश तत्व जो आसा, गणपतीची जी शक्ती आसा न्ही ती खेचपाची कांयच क्षमता ना. शाडूच्या मूर्तीन ती क्षमता आसा. म्हणजे आता जर भूक लागली जर तुमकां जर आमी मेणाचे फळां दिली खावपाक जाल्यार तुमची भूक काय भागची ना, तर तुमचे सॅटिस्फाय जावचे ना. तर तशेंच आमी घरान गणपती हाडटा कित्याक तर गणपतीचो आशिर्वाद मेळपा जाय म्हणून आमी गणपती हाडटा. पण प्लॅस्टर ऑफ पॅरिसची मूर्ती जागृतच जावंक शकना जाल्यार ती हाडून फायदो कितें जातलो हिंदूंक? सो तो जो भाग आसा न्ही की आपल्या धर्माचें जर ज्ञान आसा किंवा धर्माचें शिक्षण मेळ्ळें न्ही जाल्यार कोणूय व्यक्ती गणपतीचे जर आशिर्वाद जाय जाल्यार शाडूचीच मूर्ती हाडटली. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्या हिंदूंकूय आवाहन करता की खरेंच आपण जो वर्सांतल्यान एकदा हो सण साजरो करता जाल्यार तो शास्त्रोक्त पद्दतीने केल्यार जर गणपतीचे आमकां भरपूर आशिर्वाद मेळटले. हो एक भाग आसा. एक आतां शेवटचो विशय फरक पडटा आसतलो, कितें इम्पॅक्ट पडटा की त्यांचो जे बिझनेस आसा वो कमी जाता ते येयले गणपती बीन अशें? हय, म्हणजे आता जे आमचे पारंपरीक कलाकार आसात न्ही ते आता हे शाडूची मूर्ती तयार करतात. तर नॅचरली जर समाजान आता जे हे अज्ञान असल्या कारणान लोक कितें म्हणटात की सोपे आसा न्ही उखलपा व्हरपा, मागीर तो व्हरता. मागीर शाडूची मूर्ती ज्यांच्यांनी तयार केल्ली आसा तर त्यांच्या बिझनेसाचेर नक्कीच परिणाम जातात. सो आमी मुर्तीकारांकूय आवाहन करता की हे जे प्रबोधनाचे कार्य आसा न्ही तातूंत सगळ्यांनी एकवट जावन ह्या गोष्टीचो प्रसार करपाक जाय आनी हिंदूंपर्यंत हो मेसेज वचपाक जाय. गेल्या वर्सा आमी जे सगळे विचार बसून पयलीं आमी ड्रायव्ह केल्लो हिंदू लोकांचे विसर्जन जाल्या उपरांत 3ऱ्या दिसा आनी 7व्या दिसा आमी ड्रायव्ह केल्लो. अशी आमी हिंदू कडेन सगळ्या आमच्या भावां कडेन विनंती करता की हो ड्रायव्ह आमकां परत करचो पडूंक जायना अशी सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्यांनी हेची काळजी घेवची आनी मातयेचोच गणपती पुजचो. जय श्रीराम. नमस्कार, माझें नाव हेमश्री गडेकर. एक गजाल हांव सांगपाक सोदता की प्रत्येक वर्सा सरकार हौद तयार करता आनी त्या हौदान गणपतीचें विसर्जन केलें वता. आनी अशे पीओपीच्यो मूर्ती जेन्ना त्या हौदान विसर्जन करता त्या वेळार ते मूर्ती थंयच उरता. मागीर तेजे फुडें हें कितें मागीर आमी महाराष्ट्रांत पळयलां की हौदांतले मूर्ती काडून कचऱ्याच्या ट्रकांनी काडून तेजे हें केलें गेलें वता. आनी अक्षरशः ते अश्यो उंचून अश्यो दर्यांनी उडयले गेले. हें चुकीचें आसा, हें करपाक जायना. आनी एक गजाल म्हाका सांगपाची आसा ती म्हणजे सरकार प्रत्येक वर्साक खूब वर्सां जालीं आमी निवेदन दिता पूण कृतीच्या स्तरार गेल्या वर्सा सुद्दां जर तेंच्यांनी इतलें हें पळयलें जाल्यार अंदू तें कशेंच जावपाक जायना. ह्या खातीर सरकारान खूब प्रमाणांत प्रयत्न करपाक जाय अशी म्हाका रिक्वेस्ट करपाची आसा.